like, subscribe and get notified. As part of the Seva Pakhwada initiative, students and teachers of Sankhali Government School carried out a cleanliness drive at the Jariwada pond on Saturday. The activity aimed to ensure clean water and promote environmental responsibility. Around 50 students actively participated in the drive. सरकारी उच्च माध्यमिक साखळी याचे NSS युनिटचे व्हॉलंटियर्स हांगा झरीवाड्यार एक बऱ्यापैकी काम केल्लें आसा। सातत्यान आमी हे झरीचें काम करीत आसता। जेन्ना जेन्ना कचरो जाता, जेन्ना जेन्ना हांगा झाडां वाडटा, तेन्ना तेन्ना आमचे भुरगे NSS व्हॉलंटियर हांगा क्लियर करता। आनी आमकां चड बरें दिसलें कारण आमच्या बरोबर आमचे प्रिंसिपल आदरणीय श्रीकृष्ण सर आमच्या बरोबर आसात। मागीर म्हागलो PO NSS PO नितीश नायक, मागीर आमचे अदिती चणेकर टीचर आमच्या बरोबर आसात। आनी ह्या सगळ्या भुरग्यांनी लागले 30-35 भुरग्यांनी मेळून ही झर चकाचक केल्ली आसा। आनी हें करपाक आमकां सपोर्ट लागलो तो आमचे हांगासले स्थानीक माजी पंच संतोष च्यारी, कारण तेंच्यांनी आमकां सातत्यान सपोर्ट करून आमी हांगा उपक्रम हांगा घेतलेलो आसा। सरकारी उच्च माध्यमिक विद्यालय सांखळी आनी सबंद भारतभर हो जल पखवाडा जो कार्यक्रम चलता तेचो एक भाग म्हणून आज आमी पडोशा गांवांत झरीवाड्यार येयल्ले आसा। आमचे NSS ऑफिसर आसात, त्या बरोबर सगळे भुरगे आमचे आसात। आनी भुरग्यांक आज आमी एक नवीन उद्देश दिलो, एक तांकां एक मार्गदर्शन केलें की जर आमी ही जलसंपदा आमचे कडेन जी आसा, नॅचरल झरो जो आसा तो आमी राखून दवरपाचें काम आमचें आसा। आनी आमच्या सगळ्या विद्यार्थ्यांनी जवळ 50 विद्यार्थी आज ह्या स्वच्छता अभियानात सहभागी जाले। आनी तांकां एक नजर तांकां एक मनान येयलें की आमी सुद्दां देशा खातीर हातभार लावया आनी जलसंपदा जी आसा ती फ्युचर जनरेशना खातीर आमी संवर्धन करूया। आनी आज आमी हांगासर झरीवाड्यार म्हाका दिसता की आमच्या हायर सेकंडरीन ही झरीवाड्याची झर जी आसा ती दत्तकूच घेतलेली आसा। वर्सांसून 2 फावटी आमी ह्या झरीचेर येवन हिची साफसफाई करता। हांगासले ग्रामस्थय आमकां हांगासर सहभागी करता। आनी ह्या वर्सा आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी, कारण की जल पखवाड जो आसा 15 दिसाचो कार्यक्रम 16 एप्रिल ते 30 एप्रिल पर्यंत चलता। तितून हो आज आमी हांगासर जो झरीचें उदक जें आसा तेचें संवर्धन करपाचो आमी प्रयत्न केलो।